आज हांव तुमच्या मुखार घेवन येयला बॉम्बे डाक्स. सो हांकां सुके बोंबील घेयलो आहा हे बोंबील आनी ते बोंबलां आमी बरें साफ कोतलीं. तर हांव तुमकां आजी बोंबलांची मूल करून दाखयतलें. आमी आतां मुली मसाल करपाकू हांवें इन्ग्रिडियंट्स घेयले ते दाखयता. हांवें काश्मीरी सांग घेयले, तांकां हांवें बऱ्यो इनाग्रीन धुयले. ह्यो अरावंड 35 सांग आहाय सुके सांगो. तेका हितू आमी लसूण घालूंक जाय. एक 7-8 हांवें लसूण पॉट्स घेयलो आहाय. आल घेयलो आहा, 2 इंच हांवें तीख घेयलो आहा, 20 कालाफूर घेयलो आहाय आनी 20 हांवें मिऱ्या कोण घेयले आनी 1 टीस्पून जिरे आनी येदो हळदी हें घालून आमी सगळें बारीक तेजी आमी पेस्ट करपा जाय. आज हे कातोले ते बोंबील एश कोन्न कातोलो आहाय बरें साफ करून आनी ते आतां बरें इनाग्र घालून तांकां धुवपा जाय. ही मूल कोता आसतना तुमच्यांनी उदक घालून धुवपा जायना. तर हे बरें 2-3 पार्ट पासून एश कोन्न धुयाय. एक तेज पीस घेवन एक पीस घेवन एश कोन्न तेज धुवपा जाय. कित्याक तेज चिकोल वयता. 1-2 पार्ट पूण धुवन काडपा जाय. इनाग्री ना, उदकान धुवपा न्हू. उदकान धुयल्यार तुमगेली मूल पिडेर जातली. ह्यो सांग हांवें इनाग्रीन धुवन दवरल्याय त्यो आतां हांव मिक्सराक घातलें आनी एक बारीक पेस्ट करपाची. हितू हांव इनाग्री घातां आंटू. तुमगे मातशें आंटलें आनी तितू हांव ही हळदी घातां. तिचो ही लसूण आहा ती घातलें आंटू. जिरे हेचे आले घातां. आले 1-2 इंच असो आनी मिरी तिकी कालाफूर घान हांकां सगळें बारीक हाडटलें. हांवें बोंबील धुवन दवरले ते आतां आमी तेका शॅलो फ्राय कोताय. तर हांवें तेल घायलां एश कोन्न फ्रायींग पॅना आनी ते हांव आतां फ्राय करूंक घातां. तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यांनी ते डीप फ्राय पासून करूंक जाताय आनी चड क्रिस्पी करपा न्हू. एक 3-4 मिनटांनी वो 5 मिनटांनी तुमच्यान मातशें ते भाजोल मुटरी दोनी हातीन तुमच्यांनी काडूंक जाताय. सो हाय फ्लेमान मातशें तुमी हे फ्राय कराय आनी काडाय. बोंबील भाजून काडले ते चोय ते चड क्रिस्पी बी कांय नाय. क्रिस्पी आसलो जाल्यार टाटको मोठा आसलोले आनी तुमकां हे बोंबील आहाय ते हाय फ्लेमीचेर तुमकां शॅलो फ्राय कर म्हणलें वो तुमच्यान डीप फ्राय करूं जाता. कित्याक हाय फ्लेम म्हूण सांगिना तेल ओडोन घेयनाय जावपा. सो हे आमगेलें आतां रेडी आहा. हितून हांवें फायन पेस्ट केलो आहा. जो मसालो हांवें हांटलो आहा तो इनाग्र घालून हो मसालो हांटिला हांव उदक घालून न्हू. आतां हांवें बारीक फायन हिचोय गार्लीक चॉप केल्या आनी हिंगा हांवें जिंजर घेयलो आहा आनी हांवें हिचोय म्हगेलें हिंगा तेल हीट केलां. तर आमी हें तेल हीट जालां. आतां हांवें चॉप केलोली गार्लीक आहा ती हितून घातां. ती तेलां घालून बरी फ्राय करपा जाता. आनी एक सांगता कोणाकूय तरी एश कोन्न तेलां घालून तरी मातशें फ्राय करपा नाका जाल्यार तुमच्यान मसालो हाडटा आसतना चड लसूण घेवपा जाता. ही लसूण एक 2 मिनट्यो आमी एश कोन्न मातशें तेलां बरो तेजो वास सुटपुसा आमी फ्राय कोतलीं. हेचो हांव चॉप केलोलें जिंजर आहा तें घातां, आलें आहा तें. आतां हो मसालो आहा तो हे तेलां हितून घालपाचें. आतां हो मसालो घालून मातशें तितून हांव साकर घातलें. साकर आमगे टेस्टा प्रमाणे आमी घालूंक जाय. सो हांवें 4 स्पून्स हांवें साकर घेयल्या. ही साकर हितून मेल्ट जातली
तेदो तुमचो तुमकां आनी तरी साकर जाय जाल्यार तुमच्यान घालूं जाता आनी हितून येदें मिठूय उडोवपा जाय चड मीठ घालपा न्हू कित्याक बोंबलां हारे न्हू ते हारे बोंबील म्हळ्यार ते तितू एक मीठ आसता सो आमी थोडेशें लेस सॉल्ट यूज करपा जाय हो आतां आमी बरो एश कोन्न फ्राय करपाचो मसाला आहा तो हो चोय आमगेलो मसालो बरो शिजोल तो आनी बरें हें जालां हांवें तेका टेस्ट केला तितून गोडसाणी आहा मातशें हांवें मिठूय येदें उडयलां मसाला आनी आतां आमगेलें रेडी जालें हे बोंबील घालपा शॅलो फ्राय केले ते हे बोंबील घालून तुमी तांकां बरो हरकोत येवपासान तुमी रावपा जाय एक रोकडो येतलो हरकोतो स्लो फायराचेर दवरले जाल्यार तुमी मिडियम फ्लेमाचेर एक 5-6 मिनटां भितर तुम मागीर बरो हरकोत येयलो म्हणटरी बंद कोराय तुमकां तरी आंत पासून कितें तुमकां तरी दिसता तुमगे कोता आसतना तुमकां इनाग्र जायी साखरे जाय टेस्ट कोराय तुमी टेस्ट कोन्न तुमकां जाय ते भाशेन तुमच्यांनी घालूं जाता आनी साकर जावं मीठ जावं ओ इनाग्र जायी जाल्यार म्हळ्यार हो मसालो आहा तो आमी इनाग्रीनू वांट्टाय ही चोय आमगेली बोंबलाची मूल रेडी जालो आहा गरम गरम आहा चोय हेचो मूल हिचो हे भाशेन जाता ती सो आतां हें फ्लेम ऑफ केलो आहा आनी ही आतां न्हिवपा जायी न्हिवोन आमी हितून ग्लास बॉटलीन ती भरपाची आमगेली बोंबलाची मूल रेडी जालो आहा बॉम्बे डाक मूल आनी हांवें जशें सांगिलां कोणाकू तरी लसूण होणा तरी घालपा नाका लसूण आनी आले तुमच्यांनी मसाला हाडटा आसतना सुबेची आले आनी लसूण तुमच्यान घालूं जाता हांव जे परी हांव मुगे घरां कोता तेच भाशेन हांवें तुमकां दाखयलां कित्याक मातशें अशें करून लसूण जावं आले होणा घाल म्हणटरी होचो सारको बरो वास सुडलो हा सारको इनाग्रीचो आनी हांवें टेस्ट केला बरें जालो हाय बोंबील तर तुमी एसोले एक टायट कंटेनरां तुमी घालपाचे ग्लास बॉटलां अशें करून तरी बरें उरता प्रिजर्व जावन बरो उरता आनी हो मुगे विडियो पळयतल्या हांव सगळ्यां तुमकां काळजान थँक्यू म्हणटा आनी गॉड ब्लेस यू ऑल आनी मोग आसूं